रामा काणकोणकराच्या बाबतींत जें जालां अत्यंत दुर्दैवी घटना. अशा तरेचें गोंय हें शांत राज्य आसा, तें जावंक जायना. हांवें कालय सांगलें आसा, काल हांव पयर प्रेस घेतलो आसा तेन्ना तेन्ना सांगलें आसा ही दुर्दैवी घटना आसा, अशें जावंक जायना, जावपाक जायना. आनी त्या संदर्भात जे आसा न्ही, होम डिपार्टमेंट म्हणजे मुख्यमंत्री ताका स्वताक मेळून आयिल्लो आसा, ताणें ताजें एक्शनूय घेतलें आसा. म्हाका दिसता पूर्णपणे जें आसा न्ही तें अदीक सक्रीय जावन मागीर ताजेर पूर्ण निर्णय घेवपाची गरज आसा. हाजे फुडें अशा तरेच्यो घटना म्हणजे रामा काणकोणकर सर जाल्यो आसा त्यो गोंय राज्यांत तरी जावंक जायना ही म्हजी स्वताची धारणा. पण सीएम एसटी लिडराचे 2-3 पाट जाता, हितून तुमकां कितें सांगपाक? एस टी लिडर अशें म्हणून ते पळय एस टी सीएम गेलो मेळपाक, तूं वचना अजुनूय मेळपाक. हांव मेळूं ते जावं मेळटा, पूण पळय ती होम मिनिस्टर आसल्या कारणान जें आसा न्ही माननीय मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी आसा आनी आनी पुलिसेन ताका योग्य प्रकारचे ताका स्टेप्स घेतलेले आसा आनी त्यामुळे अदीक आनी आनी टायट करून निर्णय घेवपाक करतले. एक मिडिया आउटलेटाचेर येयला की तूं रिजायन जाता म्हूण, तूं हे मास्टर मायंड कोण खबर पडना जाल्यार एक मिडिया आउटलेटाचेर येयला. सोशल मिडियाचे व्हायरल. पळय ह्या विशया संदर्भात अशें ती फेक न्यूज आसा. हा, ती फेक. आतां आतां हांवें कितें म्हणलें पळय, हांवें खंयचो स्टेटमेंट करूं ना, ती फेक न्यूज आसा. ओपोजिशन लिडराचेर लाठीचार्ज जालो थंय आनी एमपीचेरूय लाठीचार्ज जालो अशें. ती प्रत्यक्ष आतां सीएम आसा हे सगळ्याच विशयात म्हाका ना, पण ताजेर एसटी Atrocities. Act हाजे अंडर इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. जावंक जाय. आनी म्हाका दिसता ती पळय पुलीस पुलीस आनी होम होम डिपार्टमेंट आसा न्ही प्रोएक्ट जाल्ले आसा. म्हणजे तो एस टी म्हणजे नॉन एस टी जाल्यार सुद्दां जे आसा न्ही ती ताका म्हणजे तात्काळ जे एक्शन जालें न्ही तांकां धरलें न्ही, आतां धरलें तें इन्वेस्टिगेशन करून जे आसा न्ही ताजेर योग्य प्रकारचे डिसिजन. गोंय बंद करपाचो घोशणा दिली. आतां तूं म्हणलां असली घटना घडपा ना. ना, जावंक जायना. कित्याक on what basis you are saying? कितें म्हणटा? On what basis you are saying? जावंक जायना न्ही रे, गोंय हें शांत प्रदेश आसा, त्या शांत नो, प्रदेश बट हें जायत येयलां न्हू. हय, जायते, पूण जावंक जायना न्ही. त्या वेळार प्रिकॉशन आसा सगळ्यांनी, म्हणजे मायंड सेट जाता लोकांचो मायंड, म्हणजे अशे जे क्रिमिनल लोक आसता न्ही तांचो मायंड जाता न्ही सुदरप की ताजेर प्रो एक्ट पुलिसेन आनी बाकी सगळ्यांनी जावपाची आवश्यकता जावंक जाय. केसी भितर जाता तितले सगळे हिस्ट्री शिटर ताचेर तुमी बरोबर बरोबर. अशें अशें कशी पळयता? ह्या सगळ्या विशयाचेर मरे कडक धोरण त्या सरकारान घेवपाची गरज आसा. Somewhere home department has failed. ना, हांव फेल अशें म्हणना, पूण मनीस मरे, मनीस मनीस आतां एक सांगता, आतां दिसा धोळे जे करता आसतना अशें म्हळें कसताप घेनासतना आसतना पण तांकां इतले इतले मात साडे लोक दिसना तुमकां. सरकार खंय तरी फेल जालें कशें दिसता? सरकार fail जालें. हालींच सगळे 2 म्हयन्या भितर 3 म्हयने अजिबात सरकार फेल जालें. फाटल्यान कोण आसा पूर्णपणे. दिसता तुका? आतां आसता आतां इन्व्हेस्टिगेशन करूं दी मरे. गोंय बंद करपाचें घोशणा दिला, कांय तरी हें मास्टर मायंड जालें जालें काल. पयलीं चवथी. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.